ऑर्डिनन्स इशू केला. ऑर्डिनन्स केन्ना इशू केला? 2 दिसांनी असेंब्लीचे सेशन कॉल आउट केला. ताजे 2 दीस पयली हो ऑर्डिनन्स काडला. ऑर्डिनन्स म्हणटा तो केन्ना काडटा सरकार? ऑर्डिनन्स म्हणटा तो जेन्ना कितें एक अर्जंट मॅटर आसता, सामकें फाल्यां काडपाक जाय नाजाल्यार प्रॉब्लेम जाता अशा वेळार ऑर्डिनन्स काडटा. हो जो ऑर्डिनन्स काडला हातूंत भितर कितलेशे म्युनिसिपालिटीचे लॉस एमेंड केले. आतां आमी तेन्नाच म्हणलें की म्युनिसिपालिटीचे आज पर्यंत म्युनिसिपालिटीचे एमेंडमेंट्स जे केल्या कायद्याक ते सगळे असेंब्लींत आयल्या. असेंब्लींत ताजेर डिस्कशन जालां. असेंब्लीन केन्ना केन्ना ते सिलेक्ट कमिटीक घालना. वेपाराच्यो मिटींगो जाल्या सिलेक्ट कमिटी बरोबर. हांव आतां 27 वर्सां जालीं हांव असेंब्लीक आसा. हांव अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टरय आशिल्लो. प्रत्येक खेपे जेन्ना म्युनिसिपालिटीचो कायदो एमेंड केलो वता तेन्ना बील हाडटात, बील असेंब्लीक प्रेजेंट करतात. असेंब्लीक खूब फाटी सिलेक्ट कमिटीक धाडटात मेजर एमेंडमेंट आसलेले. आनी सिलेक्ट कमिटी मिटींग घेवन गरज पडली जाल्यार वेपाऱ्यांच्या असोसिएशनाक आपयता, तांचे मुखार दवरतात, तांचे आयकून घेता आनी मागीर असेंब्लीक रिपोर्ट करता. हो नॉर्मल प्रोसिजर आसता. आनी हें ऑर्डिनन्स जेन्ना हांवें गॅजेट नोटिफिकेशन पळयलें तेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलें की वेपाऱ्यांक खबर सुद्दां आसपाना कितें आसा तातूंत भितर. तें हांव तें बरें एक रात 12-1 पर्यंत घेवन बसून तें मार्क करून स्टडी करतकीर म्हज्या लक्षांत आयलें की हें कितें आसा तें. आनी तातूंत भितर हळू काडून तांणी केपें म्युनिसिपालिटीचें, बी क्लास म्युनिसिपालिटीचें हें घुसयलां, म्हणजे सीट वाडोवपाचें. तें आनी एखादें म्हणल्यार क्लब करपा न्हय. म्हाका दिसता तें करपा खातीर आनी तें कोणाच्या लक्षांत वचपाना म्हणून तें म्युनिसिपालिटीचो एक्ट एमेंड केलो. म्हटल्यार तातूंत भितर हीं 2 क्लॉजां एडमेंट. म्हजें मतान म्हाका सगळे वेपारी फोन करून थोडे पणजे मेळपाक आयले बरोबरी. तांकां सांगलें तुमी पयलीं म्हणजे तुमची युनिटी दाखया, सगळे वेपारी एक जाया, वेगळेवेगळे म्युनिसिपल हातूंत एरियांनी आसा ते एक असोसिएशन करात आनी तुमची बाजू मांडात. विधानसभेत जेन्ना हें आतां ह्या असेंब्लीक इन द फॉर्म ऑफ ए बील तांकां हाडचेंच पडटलें, नाजाल्यार ऑर्डिनन्स हें जाता. ऑर्डिनन्साचो कायदो कसो आसता? ऑर्डिनन्स इशू केलो की नॅक्स्ट असेंब्ली सेशनाक यू हॅव टू गॅट इट रेटिफायड बाय द असेंब्ली. सो तें असेंब्लीक बील येतलेंच. तेन्ना आमी वेपाराची बाजू आयकून घेवन कितें आसा तें थंय आमी मांडपाचो प्रयत्न करतले. जाल्यार आमकां संडे साकून आमी सगळे आमगेले कमिटी मेंबर पणजे वता आनी सगळीं एक जावन मिटींग घेवन खंय खंय कितें दिवपाचें आमी दितात. काल आमी सीएमा मेळ्ळे. सीएम म्हळ्यार हें मातशें रॉंग जालां, आमी तुमकां हें सारकें करून दिता आनी न्यू घालुया अशें म्हणून आमकां सीएमान काल सांगलें. ही परिस्थिती अशी आहा, आमची दुकानां आसा ती 10 वर्सांनी आनी हेका वतली ऑप्शनां वतली. त्या ऑप्शनाक कितें वतली कितें म्हणटा तातलें कांय ना. तूं दुकानां आतां म्हागे आजालें म्हाजी दुकानां बाजारां ती ऑप्शनां काडली. आमची परिस्थिती कितें फाल्यां? आमी ताका लागून ऑल गोवा सगळे MLA मिनिस्टर सगळे आमचे म्हणजे मडगांवचे आमकां बाब दिगंबर बाब लागता, बाकी विजय सरदेसाय अशे आमी सगळ्यांक टोटल दितले. ते सायडीच्या नॉर्थान सावथान टोटल दितले. कित्याक आमकां हो तेंचो आदार आसा. कित्याक आमी तेंकां निवडून दिल्ले, तेंच्यांनी आमचे फाटल्यान रावचेच पडटले. कित्याक नाजाल्यार आमी खंय वचून कितें करीत म्हणून हे आमचे लोक नकळो आसतले. अशी परिस्थिती आसा. आज कितें दिवपाक सीएमा दिलो तसो आमी सगळ्यांक दिला, MLA आमदार जावं सगळ्यांक दिला.